उज्याच्या जमलेल्या सगळे होवळ्यांक मग असो नमस्कार आणि बरो गप्पा तुमकां सगळ्यांक मानेस्त हॅरी पिंटो आणि मानेस्त मोंती मेरी पिंटो सांगतस मानेस्त पाऊल रेगो आणि मानेस्त दुलसिन रेगो या कुटुंबाच्या तर्फे मोगासो गौरवासो स्वागत सुस्वागत मोगो मनशांक सांगता हाडटा मोगो मनशांमध्ये संबंध रचता मनशांमधलो हो संबंध एका बागी सक्रामेंता मुखांतर तीर जाता आणि तो सक्रामेंत आसा लग्नाचो सक्रामेंत आणि या सक्रामेंतांत एक दादलो आणि एक स्त्री कुटुंबाचे जीवित प्रारंभ करतात आणि देवाच्या रचनेच्या योजनांत भागीदार जातात तेंच घडीत आयच्या दिसा थोड्याच घंट्या आदी घडिल्लें आसा दोन वेगवेगळ्या कुटुंबांतली रोशन आणि लवीना नावाची तरुण जोडी देव मंदिरांत कुशीन तांणी पावलां काडली एकामेका उतरांची भास दिली एकामेकाच्या पोटाक मुदी सोपयली अशें ती दोगांय श्री आणि श्रीमती जाली कुटुंबा जिवितांत तांकां देवान आपोवणें दिलें आणि या अपुरबायेच्या संभ्रमाक आमी सगळीं देव मंदिरांत साक्ष जाल्या आणि आता या जोड्याचे लग्नाचे जिवीत सोबीत आणि शाबीत जावन दी अशें बरें मागच्याक शुभाशय पाठोवच्याक आमकां हांगासर या सभास्थलांत आपोवणें दिल्लें आसा या आपोवण्याक पाळो दिवन वेळार हांगासर आमी पावल्या तुमकां सगळ्यांक दोनूय कुटुंबाच्या तर्फे मानान आनी गौरवान हांव येवकार पाठयतां आयच्या दिसा ओरेतान आनी ओकलें सांगतच ओकलेच्या वडिलांनी आणि नवऱ्याच्या वडिलांनी भरपूर तयाराय केल्ली आसा ती तयाराय आमच्या दोळ्यांक दर पडले बरें दिसता कधी जावन आमी पळय ते जावन अपुरबायेची सोबीत बेटी आणि हांगासर आसो अलंकार आणि आमी सोबीत नेसान न्हेसोवन आयच्या या लग्न उत्सवाक पावल्ली आसा आयच्या कार्याची नाला आणि नाली आसात रोशन आणि लवीना तांकां हांगासर या सोबीत मानशेर घेवचे आदी तांची जल्म जाताना जावन आसच्या तांच्या वडिलांक
हांगासर सादर करूंक हांव खुशी पावते आसा देखून प्रथम जावन हांगासर हांव उलोवंक दिते आसा भोवमानेस्त मेरी पिंटो आनी भोवमानेस्तीन मोती मेरी पिंटो सांगातच पाऊल रेगो आनी दुलसीन रेगो आम्हा सगळ्यांच्या कार्यांच्या भरपूर आयचे दिसा कंडीत जावन व्हंकलेन आनी थोड्याच घडी आमी साड्या सोपोवंक आसा देखून साडो घेतलेली कुटुंबाची मनशां आयलीं आसात तांकां तुमच्या सगळ्यांच्या भरपूर ताळयान हांव येवकार दिवच्याक खुशी भोवते आसा आयचे दिसा रोशन आनी लविनाक देडो आनी देडी जावन सोंपचीं आसात तांकां हांगासर येवकार दिवच्या खुशी भोवती आसा आनी तीं आसात देडो आसा एन्सेल वेगस आनी देडी आसा मारिना मारिया टेलिस जायकर आमच्या भरपूर ताळयांच्या शिवाय संगीत पंगड आसा युटर तांच्या सोबीत संगीता सोबय हांगासर ह्या कार्याची नारा आनी नरी प्रवेश जाता पळयत आसतना आमकां कंडीत जावन तांकां पळोवया म्हण भोगता तेंगे कंडीत जावन भोवा प्रभायचें सोबीत जोडें आयचें रोशन आनी लविना तांकां भरपूर ताळयो दिवया एक घडी भोंवताय आमी सगळीं आमची मानाची बसका स्विकार करुया कायंडली बी सीटेड अशें म्हूण आसले दीस अशें म्हूण आसली घडी ती लागीं पावता आसतना आमकां संतोश जावचो वाजपी रोशन आनी खातीर जायत्या दिसांची विविध रितीची तयाराय केल्ली आसा आनी ती तयाराय आयच्या दिसा फळादीक जाल्या आनी एक आपुरबायचो दीस पळोवचे बाग देवान तांकां फोव केला लग्नाच्या संक्रमेतांत ती एक व्हडल्यांत कुटुंबाचें जिवीत मनशाक आयच्या दिसा जावन ती सांगता पयन करतात ह्या सुवागे वेळार तुमच्या सगळ्यांच्या तर्फेन तांकां हांव अभिनंदन पटयत आसतना तांचो हो सोबीत संभ्रम ती एका गुता मुखांत सादर करूंक खुशी भोगतात देखून विनंती करते आसा म्हाका लविना तुज्या आदी आसलो बुक्को तुवें एका घडये खातीर देडीच्या हातीन देडो आनी देडी तयार सांगात दिया ओरे ताची वडिलां उकलेची वडिलां तुका रेया केक पळय केक कातरूंक आसा केक कातरच्या आदी कितें करूंक आसा सूर्या तांकां घेते न्ही केक कोण काण घेता पळय केक कातरत आसतना एक सांगणी आसा मोगाचेलो पयल्या काजाराच्या दिसा कोणें सूर्या तांकां गेले पळय तो मागीर जिवीत बरो बटलेर जाता काय कितेंय जावं दी फाल्यां जावन तुमी सांगात रांदूंक आसा तुमकां हांव अभिनंदन पटयत आसतना केक कातरचे खातीर सूर्येक दोगांय हात मेळयल्लो आसा सांगाता मेळोवन तुमच्या संभ्रमाचो संतोष दोडतो करा केक कातर Congratulations and jubilation. I wanna
ह्या वेळार आनी त्या पोदाच्यो वळी असो आसुल्ल्यो नांत मोगाक दोळे हें उतर चिंतून पडे वय जनारे म्हणटात मोगाक दोळे नात पूण काजार मोगाक एक दीस धाडटा आज रोशन आनी लविना सरनांतल्या तुटांतल्या सक्रामेंतांत एकवटल्यांत आनी ह्या सोबीत वेळार ह्या जोड्याचें लग्नाचें जिवीत सोबीत जावं दी शाबीत जावं दी अशें तांकां सावूत मागच्याक दोनूय कुटुंबाची वळख करून दिवच्याक एक व्यक्तीक दोनूय कुटुंबाच्या मानेस्तान मानेस्तिनींनी संगता मेळोवन नम्यारलें आसा त्या व्यक्तीची वळख करून दिवच्याक आनी तांकां ह्या मानाच्या मांचयेर सादर करच्याक हांव अभिमान पावते आसा आयच्या दिसा आनी थोड्याच घडयांनी हांगासर रोशन आनी लविना हांची परिचय करून दिवचो तांकां लग्नाची बिताक सावूत मागचो व्यक्ती आसा गांवान राणीपूर पिरगेजीचो न्हवऱ्याक तो इश्ट लेखता लग्नाच्या जिवितांत 23 वर्सांचो अनुभव ताचो पतीन आनी दोगां जाणां भुरग्यां सांगता एक सोबीत कुटुंबाचें जिवीत जियोन आयिल्लो जियोन आसचो फाटल्या 15 वर्सांतावन स्वउद्यम करनासो एक आबुरबायेचो कार्यनिर्वाहक फर्गजेंत उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी वाड्याचो गुरकार जावन सेवा दिल्लो आनी आतां प्रस्तुत कॅथोलीक सभा आनी संगतस CLC तसल्या संघटनांनी सक्रीय रितीन आपणाकच मेतेर केल्लो आनी करचो एक आबुरबायेचो नट गावपी आनी अशें हांवें सांगचें तर जाल्यार बहुमुख प्रतिभा आसचो वा मल्टी टॅलेंटेड म्हणटा असल्या व्यक्तीक आयच्या दिसा भलायकी मागच्याक बरें मागच्याक वयसून काडला ती आमकां सगळ्यांक दोदोसकायची गजाल आनी अशें आसतना ह्या व्यक्तीचें सोबीत नांव उल्लेख करूंक हांव खोशी पावते आसा तो मानेस्त आसा भोव मानेस्त फेलिक्स मोंतेरो सादर करते आसा आयच्या सोबीत संभ्रमाक मुखार येवच्याक रोशन आनी लविना तांकां बरें मागच्याक तांची परिचय करून दिवच्याक हातांतलो ग्लास तितकेशे सांबाळन टार्गेट ताळयो दिल्यांनी आमी देव बरें करूं ऑलरेडी संतोष भजी मठ्यान परिचय करून दिल्या जे देवाक जोडिला तें मनीस मडीन आसा आज लग्नाच्या पयलींपणान एकवटल्या रोशन आनी लविना हांकां पयले सावन तांच्या लग्न जिविताचे उल्हास हांव पटयता आनी एक बरें सुखी सोबीत संतोशाचें एक लग्न जिवीत हांगासल्या सर्वांचे नवीन तांकां हांव आशेता आनी तांच्या ह्या मुखल्या पैराक हांव सर बरें मागता पहिले हांव काल लविना हांच्या कुटुंबाची परिचय करून दिवंक खुशी व्हरता दयकत्तांनी कुटुंबाच्यांनी उबे रावंक हांव विनंती करता मानेस्त पावल रेगो आनी मानेस्तीक दुलसीत रेगो हांच्या बागे वट्टांत 4 फुलां फुले म्हणजेर कित्याक तांच्या कुटुंबांत 14 जाणां भुरग्यांचे देणें देवान तांकां भोव केल्लें आनी एक बरें देवबरेचें आनी मोगाचें कुटुंब तांणी बांदून हाडलें पयलो मानेस्त अनिल आल्वीक आनी ताची पत्नी आसा मानेस्तीक सोनिया रेगो आनी दुसरो जावन आसा मानेस्त प्रवीण विल्ब्रेड आनी तिसरो जावन आसा भाऊ सुनील बलेरियन दोघे जाणां भाव सांगता निमाणेचो आयचे कार्याचे मुखेल लविना त्या कुटुंबांत जग घेता आनी अशें एक बरें कुटुंब मानेस्त पावल आनी दुलसीत रेगो आनी कुटुंब बांदून हाडलें
राणीपर रिफ्युजीच्या मानेस्त हॅरी आणि मोंती मेरी पिंटो हांच्या कुटुंबांत उलटा म्हणून लग्नाच्या कुटुंबांत पहिले ते एक चर्चे आसले आणि रोशनाच्या कुटुंबांत पहिले दोघा चेडवां पहिले जावन आसा मानेस्तीने मेर्सी आपल्या पती अल्फोन्स डिसोजा संगे अल्फोन्स लागे लग्न जावन ती राणीपरांत वस्ती करना साथ आणि तांकां अमिशा आणि ॲश्टन म्हणले दोघां भुरगीं देवान फोव केल्ली आणि दुसरी जावन आसा मानेस्तीन जुडी पिंटो रोशना लागी लग्न जावन रिशाल आणि रिशान ह्या दोघां भुरग्यां संगे ती वामंदिरांत वस्ती करना आसात आणि तिसरे रेशमा पिंटो रवी संगे लग्न बांदून एक पटोवन रिस्टन आणि रिन्सन दोघा भुरग्यां संगे कर्मणरान ती वस्ती करना आसात आणि अकरेसो रोशन आयसो नवरो भुरगें होय आज रोशन आणि लग्नाच्या लग्न संभ्रमाचो वरतो दीस म्हणून आयचो दीस देवान ताका फोव केला एक सोबीत बरें आणि आदर्शरीत कुटुंब बांदच्याक जाणारी म्हणतात काजारा लग्न सरकार करतात ते पण कधीच जावन आज रोशन आणि लविना हांच्या लग्न बांदून एक वटो जर देवान खुशी वेल्ली तर आज ती एकामेकांच्या मोगांत एकामेकांच्या सागरपणांत ती आज येवंक शकल्या रोशन आणि लविना आज तुमकां एक वरतो दीस म्हूण येत आनी तुमच्या जिणेंत एक भाग्य दीस म्हूण येत कुटुंब बांदून हाडूंक देवान हो केले ते येवचें एक कुटुंबाचे भितर आज तुमी आरंभ करता आसतना तुमचे ते आसोंदी मोग मोगा बिना कितेंच करूंक तुमी शकचे ना वय एडल्ट्स आमी जाणाव मोगा वरवीं एकामेकाचो संबंध वाडटा लागीं येता वाडटा आनी सडटा ह्या मार्फत त्या कुटुंबांत संतोष घडतो जाता मोग विविध रितीन आमी वर्णी येत पूण पती आनी पतीने मदलो मोग तो एक विशेष मोग म्हणून येत कित्याक तांचे थंय तो मोग उपसरले वरवीं एकामेका वांटून घेतले वरवीं तांचो थंय आसो तो मोग वाडटा आनी सडटा आनी एक कुटुंबा जिविताक एक बरी आनी घटायेची बुन्याद बांदून हाडूंक शकता तेणे करून रोशन आनी लविना सदांच तुमचे थंय मोग पडले ते खातीर सदांच आसोंदी सगळ्यात असं देवाचो आधार तुमच्या कुटुंबा जिवितांत आसोंदी त्या वरवीं तुमकां कुटुंबा जिवितांत भोगूंक असो तो मोग संपूर्ण भोगूंक सगळ्यात असं एक बरें कुटुंबान हाडूंक साथ जातले आनी तुमच्या त्या कुटुंबा जिवितांत कितेंय सोडून आयिल्ल्या वेळार तुमी तें फूट करूंक शकतल्यात अशें एक यशस्वीरीत काजर जिवीत जडूंक तुमी पावतल्यात तुमच्या कुटुंबा जिवितांत आसूंक जाय सोंसणीकाय कितेंय सोडून घडल्या वेळार तुमचे थंय सोंसणीकाय एकामेकांत थंय आसूंक जाय कित्याक कितें सोडून घडल्या वेळार थंयसो एकामेकाक समजून घेवंक आदार सुदार सोडून तुमी त्या मोगा माई पासान जियेतात जाल्यार ते एक मेळट मुखल्या पावडाक एक जैत जातले ह्या वरवीं तुमी तुमच्या लग्न जिवितांत मोग सागोवंक बगतल्यात देवाचो आदार बगूंक बगतल्यात आनी सांगात आस एकामेकाचो सांगात घेवंक तुमी शकतल्यात तुमच्या लग्न जिवितांत दुबाव पडल्या खातीर पयस आसूं 2-3 वर्सां आदी एक घडीत अशें घडलें म्हज्या कपेंद्रेक काम करच्या एकल्या व्यक्ती झारखंड तो हांगासर वावर करतलो आनी वावर केल्ल्या वेळार कोरोना जाल्ले वरवीं थोड्या काळा निमती ते गांवांक भायर सरले आनी गांवांक भायर गेल्ल्या वेळार एक 2 म्हयने उपरांत ताच्या घरांत म्हाका फोन आयले म्हाका कुटुंबा जिवितांत थोडे दोशी आसात समाधान म्हणलें ना हांवें
परतून हांवें गांवांत येवचें पडलां त्या देखून म्हाका काम मेळ्ळां ती म्हणून हांवें सांगलें आतां सद्याक आमचे वरवीं इल्ले कश्ट जातात पूण तुका हांव कळयता उपरांत तूं आयल्यार जालें म्हणून पूण थंयसर ताका कितें एकूच म्हाजे जिवितांत समाधान जातले वरवीं तो म्हणजे सांगनासतना पुरतान फाटी आयलो आनी सांगता ताची पत्नी म्हणजे गांवांक आयली हांगासर आयली आनी ह्या वेळार म्हजे लागीं ती दोगांय उलयतना एकामेकाक ती उलोवचें सोड न्हू हांवें सांगलें आयकून त्या बदलाक ती एकामेकाक झगडूंक लागली कारण इतलेंच घोवाच्या मोबायलार एक नंबर सेव जाल्ले ते नंबर बायलेन पळोवलो ताजे ते एक दुबाव आयिल्लो हाका खंयच्या आनीक सैल असो सांगाक आसा म्हणून पूण ती बायल नेना आसली ते सत वा पोटी म्हणून आनी ती म्हजे लागीं येवन आपल्या घोवाचे मोबायल तांणी म्हाका दाखयली आनी म्हणाली हे पळय हांगासर एक नंबर आसा म्हाका हातून कितें दुबाव जाता त्या देखून आमचे मदें सारकें समाधान ना म्हाका म्हणाली आनी हांवें मोबायल कान पळयतना तातूंत वायफ टू म्हणून आसा मोबायलाचेर हांवें नवऱ्या लागीं विचारलें दादल्या मनशाक विचारलें हें जालें म्हणून ताका तो म्हणालो ना सर ते तुमच्या एक फावटी वायफाय कनेक्ट केल्लें वायफाय कनेक्ट केल्ल्या वेळार तो कोड म्हाका उगडास सांगलो त्या देखून हांवें ते कोड थंयसर हांवें म्हजो पासवर्ड हांवें थंयसर तुमचो पासवर्ड हांवें थंय घाल्लो ह्या वरवीं बायल ते पातयेन घातले कित्याक थंय ताणें वायफाय घाल्लें थंय घालचें थंय ताणें वायफ म्हणून घाल्लें इतलेंच जाल्लें मिस्टेक वायफाय आसचें थंय वायफ म्हणून घाल्लें उपरांत हांवें म्हज्या मोबायलाचेर तिका दाखयलें म्हजे लागीं आसलो कोड असो ते वायफ न्हय वायफ टू न्हय बगार वायफाय त्या देखून तुमी घरांत आसतना जर तर एकामेकाक उलयलें तर जाल्यार हें सारकें जातें म्हूण सांगलें तशेंच मोगाच्या रोशन आनी लविना ल्हान सगळें जावं बरो थोडे फावटी कुटुंबा जिवितांत दुबाव कैसर घेवपा वयता आनी आज आमी समाजान देखता दुबाव वरवीं कितें अनावता क्रिटिसिजम करतात त्या देखून इथे दुबाव आसा जाल्यार एकामेकाक सांगाता बसा सांगाता उलया आनी ह्या वरवीं तुमचें तें आसचें कितें उणेपण तें तुमी सभा करूंक शकतल्यात अशें एक बरें कुटुंब जिवंक शकतल्यात आनी केन्ना लागीं तुमी कितें तुमचें तें उणेपण घडल्या वेळार एकामेकाक सांगाता बसा जावं पुरो आतां सकाळ आमी बिजी म्हणटा रोशनाकी आपल्या कामांनी ती बिजी आसतलो पूण लग्न घरा आसतलें कंडिशन आनी ताची कुटुंबाची थंयसर लागींच आसा पूण कितें चड घडल्या वेळार एकामेकाक थंय तुमी बसून उलया थोडी फुरसत घेवया कित्याक ह्या वरवीं आमचे ल्हान समस्या जावं ते कितले व्हडले जाल्यार ते आमी आमच्या एकामेकाक आमी शेअर केल्ले वरी एकामेकाक आमी अदल बदल केल्ले वरी ते आमी सोल्युशन करूंक शकतल्या ताका एक पर्याय लाभूंक शकतल्या त्या देखून रोशन लविना तुम्ही एक बरें आदर्श कुटुंब जियेत आसतना सरेस्वर देवस्थ मोग आनी मायपास तुमच्या काळजा मनांत वाडोवन सोडूंक एकामेकाक चड तर जिया जे कितें तुमच्या जिणेंत येता जावं बरें जावं वायट तें बरें सकारात्मक जावं चिंतून घेया आनी अशें एक बरें सुखी संतोषाचें लांब काजारी जिवीत जिवंक प्रयत्न करा वडिलांचे बेसांव सांगत आस कुटुंबाचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचे संगे आसूं दी आनी एक बरें आदर्श कुटुंब दिवया आनी तुमच्या मोगाच्या त्या वटणांत सरेस्वर देव तुमकां भुरग्यांचे तेणे हो करून दी ह्या वरवीं तुमच्या कुटुंबांतलो संतोष मायमोग वाडोवन दी आनी सोडून दी आनी एक आदर्श कुटुंब जेव सरेस्वर देव तुमकां हो करून आशो हांगा जमल्या सर्वांचे तर्फे तुमकां सर्वर मागता आनी सुखी लांब संतोषाचे यशस्वी बरेत आनी देखे बरेत लग्न जिवीत तुमकां आशेता आनी मागता आनी सर बरें मागता आनी सर बरें जावं देव बरें करूं Rodo Mandiari Vignaso Tutana Banduo Lagnaso Mogaso Ekoto Kazraso Akand Banduo Wazraso Mogan Borso Mogan Morso
मेल्यारी उत्सव ससनासो आणि यस आशे बराबर यस बुकना बराबर एका इष्टान आणि एका इष्टाक बरें मागल्लें आसा दनिकट माझी परिचय करलेली आसा देखून या खातीर मानेस फेलिक्स मोंतेरो तुमकां जमलेल्या सगळ्यांच्या तर्फेन धन्यवाद आणि अभिनंदन. आज रोशन आणि लविना तांचो दीस या दिसा खातीर तांची जायत्या दिसांची जायत्या तेंपांची तयाराय आणि अशें आसतना हो दीस तांच्या फुडें आसा. या दिसा खातीर ती संतोश पावतात आणि कांय थोडी तांच्या मनांत भोगणां आसात. खंडीत जावन ही भोगणां आमी आयकूंक तयार आसा. देखून विनंती करते आसा रोशन तुवें लविनाक सांगाता घेवचें फुडें येवचें आणि तुमच्या काळजांत कितें भोगणां आसात ती आमचे समोर आयचो दीस तुमकां फावो केल्या खातीर आमचे रस्त्यार मुसळिल्ल्या अनादिबाब संतोष घोष एंटोनी विलियम्स जयप्रकाश हांचो उपकार दवरता. शेता मम्मी डॅडीचो रवी आंटीचो भयण्यांचो भावाच्यांचो भुरग्यांचो आंटी अंकल भावाचो तशेंच म्हज्या डॅड्याचो भलायकी मागिल्ल्या म्हज्या इश्टांचो लविनाच्या मम्मी डॅडीचो आनी ताच्या कुटुंबादाराचो उपकार दवरता. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो अल्पसान उपकार दवरता. हांगासर आयिल्ल्या सैन्याचो इश्टामित्रांचो एकाच सुतान सर्वांचो उपकार दवरता. देव बरें करूं. Thank you, one and all. लविना कितें उलोवंक आसा तें सगळें ती उलयली. आमी भविश्या आयकल्या तांकां देव बरें करूं. मोगाचें रोशन आनी लविना तुमच्या ह्या लग्नाच्या पयलांत हजर आसची आमी सगळीं तुमकां बरें आशेता आनी सुखी तशें बरें सोबीत लग्नाचें बी तुमचें जावं अशें आमी मागता. रोशन आणि लविना तांच्या लग्न उत्सवांत वांटेली जावंच्याक आमी हांगासर आयल्या. देखून इल्लेशें कांय इल्लेशें आमी गम्मत करूंक आसा संतोशान आसूंक आसा. देखून संतोष पावसो हो वांटो आतां सादर करूंक आमी खुशी वरते आसा. रोशन आणि लविना तांच्या लग्नाचो एक पुरशांव आमी हांगासर काडलेल्या वेडिंग मार्च आमी चलयलेल्या. त्या उपरांत रोशन आणि लविना हांगासर नाच नाचतली आणि ह्या खातीर तुमचो सगळ्यांचो सांगात आणि सहकार गरजेचो आसा. विनंती करते आसा हांगासर आसलेल्या सकट जोड्या लागीं दायकत तुमी मुखार येजय. रोशन आणि लविना तांच्या वेडिंग मार्चान फर्स्ट वॉल्सांत तुमी सगळ्यांनी वांटेली जायजय.
अपुरबायेचो संगीत पंगड आसा युटर्न. रोशन आणि लवीना बरींकरन तांणी नाच सादर केल्लो आसा सांगतच एर जोडे आनी तांकां सांगात दिल्लो आसा म्हाका खुशी जाली रियाम आनी मोतीबाई बरींकर नाचल्या तांकां तोंडाळ्यो दिया चलयेक जिवितांत जायती आशा आसता आनी चड करून लग्नाच्या दिसा एका चलयेक एक आपुरबायेची आशा आसता ती जावन आसा तिने रसमाळ्या साड्याक सोपची आज तीच आशा लविना की आसा देखून तिची आशा सफळ करचो
वेळ आता उदेलो आसा सोबीत सुंदर साड्यार फुलां भांगरान लविनाक सोबोवचो वेळ फुडें आयला देखून विनंती करते आसा वरेता गेल्या पार्टीच्या स्त्रिया लागीं दयकर तुमी फुडें सरचें ओका लविनाक सोबीत साड्यार फुलां भांगरान सोबोवचें वरेताची मलगडी भयण आसा मानेसीन मैजी डिसोजा फुडें सरता व्हंकलेक साड्याक आमंत्रीत करता तुझ्या सारख्याचे फूल तू संप्याचे माणिक उजवाडाचे तुझ्या सारख्याचे फूल तू संप्याचे माणिक उजवाडाचे सरून तेरा लागली मन काजार कंगे मागा बारा सरून तेरा लागली मन काजार कंगे मागा इतल्यो सैरी क्यों आयल्यो गोपुता तुका 3 वाजता रोशन आणि लविना या जोड्याच्या लग्नाच्या उत्सवांत वांटेले जावच्याक तुवें आमकां सांगत हाडलाय ह्या खातीर बापा तुका अर्गा आमचो संतोष आमचो एक वोट दवरतो करचो पुरतो जावन हांगासर ह्या कुटुंबाच्यांनी जेवण आयतें केलां त्या जेवणाचेर तुजे शुभाम आशिर्वाद घाल आयच्या या लग्न सत्काराच्या कार्या फाटल्यान जायत्या जाणांची मेहनत आसा वावंट आसा तांकां सगळ्यांक तूं आशिर्वादांनी भर हें जेवण आमी सेवता आसतना ह्या संवसारांत जेवण नासतना काण नासतना भुकेवच्या लोकां खातीर भुकेवच्या व्यक्ती खातीर मागता हो त्या वेळार हो त्या व्यक्ती मुखांत तांकां तूं काण मेळा अशें कर आमी जेवण सेवता आसतना तें जेवण पाड जायनातलें बरें मितीन घेवच्याक आनी विबाडी नासतना जेवच्याक आमकां तुजें आशिर्वाद घाल हें आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता वरवीं आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन एक घडी भर आमी बसका स्वीकार करया
Thank you.
तुका फुलान सबयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलान सबयता आपली या पोळ्या सगळ्यांचे पोट भरला नाही जेवल्यात की घट्ट जेवल्यात की सगळ्या फुला बघायला सोपो आणि या जोड्या करत हंगासर आम्ही येवकार देवच्या खुशी भोवत्याचा बसून थंयच घट्ट ताळयांच्या बराबर हंगासर तांकां येवकार कशी सोपता ओकाल जेवले या नाही हा सगळी सोपता काय कशी ना सुपर ब्युटिफुल तुम्ही काय उलयना तर गट्ट ताळी आणि येस आज बुरसाल्या तांच्या लग्नाची लंबोजिनी देखून मातृपणी सक्रामेंताची जावन निशाणी आता रोशन सोबयता लग्नाच्या गळ्या भोवतणी तीच भारतीय संस्कृतीची निशाणी जावन आसची कर्यमणी आणि कर्यमणी घेवन फुडें येता ओरेताची आवय आणि ती कर्यमणी ओरेताच्या आतांत ओरेताची आवय आतांत करता लवीना आणि रोशन तुमच्या बगलेक जेले आसात जेले दायर करणं आता घेया एकामेका मुखामुखी पळोवन रावा यस एकाच सुतांत तुमच्या आतां बसले जेले ते बांधल्यात आसतना तुम्ही कुटुंबाचे जिवीत आरंभ करतात तुमचे जिवीत मोग म्हणल्या सुतांत सदांच बांदून आसूंदी अशी आमची एकल्याची आशा आणि अपेक्षा यस भरवशान प्रथम जावन लवीना रोशनाच्या गळ्या बोवारी जलोस पैदा आणि उपरांत रोशन ताळयो आम्ही दिल्या संभ्रमाक या वेदिक सफाई दिते आसात ओरेताच्या बगले माल देवळो जावन ओरेताक संगात दिता ओरेताच्या काजीन बहिणीचो पूत आनी ताचें नांव आसा एन्सल वेगस प्रस्तुत तो मंगळूरच्या दिया सिस्टम्स थंयसर सिस्टम एडमिन जावन वावर करना आसा एन्सिलाक आमच्यो घट्ट ताळयो दायक इस्कोलांत शिक्षकी जावन वावर करना आसा सोबितेचें नांव आसा मरिना मारिया टिलिस तुमच्यो चार घट्ट ताळयो देखून दायकांना पहिले जाऊन तांकां अभिनंदन पाठोवया दुर्गट्ट ताळयो दिवया आणि आता व्हंकलेची वडीलां आणि न्हवऱ्याची वडीलां एकामेका आदी आसलो फुलांचो तोरो आदली बदली करूंक आशिल्ला दोन ताळयो ह्या वेळार आमच्यो
सारखी आणि घ्या सारखी आणि या सारखी आणि माया सारखी तुम्ही काय सांगता आणि ओके असं दे उल्हास तुझ्या तू आल्या आणखी बोलला आपले पावलो वेळ हो तुका दिवस मागसू इतली वर्सा पोसून बाळा उपसून दिवसू आपले पावलो वेळ हो तुका दिवस मागसू इतली वर्सा पोसून बाळा उपसून दिवसू वस बाळा वस गो मोगम सोवर गो सदा काळजाम जागो दवा उगडा सामसो रांगे उपसून दित आसतना कधी जावन तांकां तांचीच म्हणली भोगणां आसात स्वप्नां आसात आनी ती स्वप्नां तशीं भोगणां वचाच्या आदी जमा जाल्ली आमी सगळीं ओगलेक आनी ओरेताक एक जेराल बेसांव घेवशाक दयेकन आमच्या बसकेंत उबे रावया प्रायन कोण सगळीं आमी ओरेता आनी ओगले वरणी ओडा सावन दयेकन आमचो उजवा हात ओका न्हवऱ्याशी उबान धरया देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव आमचो सोमेस्तांचो सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो लबिना आयच्या दिसा रोशनाच्या घराण्यांत कुटुंबांत लग्नाचें जिवीत कुटुंबाचें जिवीत जिवशाक फुडें सरते आसा पावलां काडते आसा आनी ह्या संदर्भात तिणें आशिल्लीं सगळीं स्वप्नां जारी जावन दी रोशन आनी लबिना तांचें लग्नाचें जिवीत सुकाळ फळादीक जावन दी सर्व पदवेदार देवाचें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें बेसांव ह्या जोड्याक बेसांव दिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं व्हंकलेच्या कुटुंबाची न्हवऱ्याच्या कुटुंबान तांचीं भोगणां स्वप्नां आमी आयकुंकचें वचपी आनी देखून ह्या खातीर मनीस आमचे संगत आसा वलेरियन पिंटर तिसरें एकामेका उलोवचें सोवचें एकामेका बसूचें देखून हांवें रोशनाच्या आवडपाचें आमच्या भुरग्यागेर तुमच्या आतां तुमच्या घरा दिताना तुमी ताका तुमचें सून म्हणून न्ही तुमच्या धवे समोर ताका दिवचो तशेंच रोशनाक हांवें तांकां इतलेंच आज ताणें कितें ताचें हें दवरलां तर स्वप्नां तुजे वेळ दवरल्यात तुज्या घरा येताना खंयय तुका तुमी आज ताका म्हणटा तुमी एकामेकाक तुमी भास दिल्या एकामेकाक तशी तुमी भास दिल्या आज सुद्दां तुमच्या मुखार हजर आसली जाल्यार साखरमत जेजूय तुमच्या मुखार हजर आसलो तो जेजू तुमकां भलेंय तुमच्या काजार जिवितांत भलेंय उणेपण हें केल्यारय भलेंय तुमकां तें सुदार आदार समोरचें तें करपाक तुमकां दोगांयक फावो करून दिवून आमच्या भुरग्याक आज रस्त्याचेर आमी तुमची भोगणां आयकून आमकां खुशी जाली त्या खातीर आमी दोन ताळयो ह्या कुटुंबाक दिवया आमी Yes, भोव अपुर्बाय संतोष आनी ह्या वेळार रोशना गेल्या कुटुंबाच्यांक चडशी दादोसकाय आनी ती दादोसकाय उतरांनी सदर करशाक ओरेताची आखय आसा मनीस डॉली पिंटो लविनांनी तुमी कितल्या मोगार पळयलां तशा ताच्यानी दट्ट मापान आमी ताका पळयता म्हणून रोशनाच्या बड्डेन हांव तुमकां भास दिता भोव बरें आमकां संतोष दोन ताळयो ह्या कुटुंबाक देवान आयच्या दिसा दोगा व्यक्तींक लग्ना मुखार प्रसंगात हाडला देखून आमकां सगळ्यांक संतोष अभिमान आनी ह्या खातीर देवाक आमी देनवासूया उबे रावया
सगळ्यांना मोगशनो दोन्ही कुटुंबांक अभिनंदन पाठवच्या पुढे रोशन आणि लवीना हांच्या लग्नाचे जिवेत संगीत मंडळ आसा यूटर्न आयचे गिटर्स आसा ओएसिस गिटर्स मंगळूर आयचे 20 दिव्यांचे संगतस एअर व्यवस्था केल्या संगतस आयचे ध्वनिवर्धक आसा ऑडिओ कंट्रोल आयची सोबीत वेदी तुम्ही पळयतात क्वीन मेरी डेकोरेटर्स आणि आयची फोटोग्राफी आणि व्हिडिओ चित्रीकरण करते आसात लेस्ली कुलशेकर सांगातच हांव तुमचो इश्ट तुमचो कार्यनिर्वाहक संतू ओमजूर ह्या जोड्याक उल्हास दिता आणि सोबीत आणि सुकाळ लग्न जिवीत मागता 3 cheers to रेगो फॅमिली आता आमचो दंबू सरळ असो तुमचो ताचे की कपूर आसूंक जाय 3 cheers to पिंटो फॅमिली थँक यू देव बरें करूं तुझो आशेता मोगाक तुझ्या लालेता ये गोपांत मुझ्या एक जाऊया आम्ही दोघा सांगात तुझो आशेता मोगाक तुझ्या लालेता ये गोपांत मुझ्या एक जाऊया आम्ही दोघा सांगा तुझो आशेता शेता तारा सोबूंक तुझ्या त्या केसार सोदूना सांगू मोत्या नेटोंक तुझ्या गळ्यार काडूंक शेता तारा सोबूंक तुझ्या त्या केसार सोदूना सांग मोत्या नेटोंक तुझ्या गळ्यार पूण सगळं नातर हाडूंक जायना गो तुरागार जाय तर विचार तूं म्हाका जीव सैती तोलो तुका सांगा तुझो आशेता मोगाक तुझ्या लालेता ये गोपांत मुझ्या एक जाऊया आम्ही दोघा सांगा तुझो आशेता
मुझे नितळ सोवाये तुझ्या बुल्ला है काळीज मुझे कलत्या गुणा तुझ्या विस्वाला मन मुझे सुख सोना गो हांव जिये मोगा तुझे विणे तुका मुजेंच कर म्हणून जावन आसा मुझे मागणे सांगात तुजो आशेता मोगाक तुझ्या लालेता ये गोपांत मुझ्या एक जाऊया आमी दोगां हे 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 ला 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 हे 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 सांगात तुजो आशेता
गोपान मोजा तू ये mantan moja tu ye pengen moja tu ye pengen moja tu ye मुझे मना दिया जिए मुझे त्राण दिया जिए मुझे प्राण दिया जिए मुझे प्राण दिया जिए संगीत सलाम होगा केnin sanun makam galinaka spashan tuja merchente su ogdang bakara ka anjam sedang seham jietolo saulen tuja mantan moja tu ye